माझे नाव अलोयशा आणि हो माझो पापा तो रस्ते निदल करपाचे काम करता आणि ते म्हाका आवडना। अलोयशा, तू आणि तुझो पापा क्रिसमसा गिफ्ट किती हाडटली? उप्स, सॉरी, तुम्ही गरीब मिस्ता, तुमकोणे आणि किती हाडपाक घडटा? आणि दुसरे म्हणजे तुझ्या पापाक इंग्लिश पासून उलोवपाक येना। ओ माय गॉड, गरीब मनशा। बाय, कितें जालें रे? जेवण तयार जालें, जेवपाक यो। येता। आय आयज इस्कोलान दीस कसो आसलो? बरो आसलो पापा। आनी हांवें म्हाका कोणें आयकोलां की फुडल्या सुमाना न्हय क्रिसमसाची पार्टी आसा, आनी तोवूय आपणाच्या मामा बापाक घेवन येतलो, आनी पार्टेक हूंय खूब लोक आसा। म्हाकाय ते पार्टेक वचपाची खूब उमेद आसा बाय। ओ पय ओ पय पय बाय, हांवें आयज न्हू हो बाजारांतलो नवो शर्ट हाडला पार्टयेक घालपाक। म्हाका एकदम आवडलो बाय, तुका आवडलो? म्हाका तूं पार्टेक येयलो नाका, तुका सामकें न्हेसपाक पासून येना, तुका पळय गाण मात्ता, इंग्लीश पासून उलोवपाक येना। तुका आनी पार्टेक कित्याक वचोंक जाय? तुकोणे कोण उलयतलो? सांगचें म्हणल्यार तुका म्हजो पापा पासून म्हणोंक म्हाका लॉज दिसता। पूण बाय, कितें जालें बाय? तुवें पार्टेक वचपाची गरज ना, व्हकलेच वयतले। म्हजे मोगाचे दुवे, जाता जाल्यार म्हाका बोगोस, कारण तुका बरो पापा मेळोंक ना। बाय, तूं 2 वर्सांचें आसलें तेन्ना तुजी मामा हो संवसार सोडून गेली। हांव बापूय जावनूय हांवें तुका आवयचो मोग दिलो आनी जाता ते भाशेन व्हडलें केलें। म्हाका उणें करून तुका दिलें। म्हजी इंग्लीश बरी ना बाय, पूण म्हाका जाय तूं बरें शिकलेलें आनी तुजो फुडार बरो जालोलो। हांव सोजमोतां की तूं बरें शिकोन ह्या समाजांत बरें नांव जोडटलें आनी ह्या तुज्या पापाचें नांव उंच काडटलें। हे थोडे पयशे हांवें एकठांय केलेले आसात, सोजमोतां ते तुका नवो विस्तीद आनी मेकअप घेवपाक पुरो जातले म्हूण। म्हजे मोगाचे दुये, तूं म्हजे एकले चापुरबायेचे आनी होचो पापा तुजो खूब मोग कोत्ता। नातालांची परबी बाय। पापा। बाय, तूं हांगा? आय एम सो सॉरी पापा, आय एम सो सॉरी। इट्स ओके बाय, रडो नाका बाय, रडो नाका। तूं म्हाज्या बारा पार्टेक येतलो न्हय?
ओय बाय, हांव जोरो तुज्या बारी पार्टी घेतलो. बाय, यू लूक ब्युटिफूल. जेन्ना आमचो आवय बापूय चड गिरेस्त आसनात, पूण तरी पूण आमची खुशालकाय पुरी करपाक ती वावर कोत्तात. आमी त्या कारणाक लागून आमी आमचो मोग आनी मोयपास तांकां दिवंक जाय आनी तांची खुशालकाय आमी पुरी करपाक जाय. ह्या चलचित्रांतल्यान आमी मागतात तुमी ही नातालां तुमच्या आवय बापाय सांगता खुशाल भरीत मनोवची म्हणून. तुमी तुमच्या आवय बापायचो कोश्टांचो वालोर करात.